अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर आतां येवपाचें कारण म्हटल्यार आरपारा हांगासर जो बज बाय रोमियो लेन ह्या नायट क्लबान जो उजो लागलो आनी ह्या उज्यान जे 25 जाण जे मरण पावलेले आसात, ह्या संदर्भात अंजुना पुलिसांनी काल जो 6वो एक्यूज आसा अजय गुप्ता ताका दिल्लीचेर अरेस्ट करून आपल्या ताब्यात दवरला आनी अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर काल राती ताका लेट नायट हाडलो. लेट नायट हाडल्या उपरांत तेचे काल मेडिकल एक्झामिनेशन सुद्दां करून हाडले आनी आतां सकाळी जो एक्यूज आसा, जो को एक्यूज त्या नायट क्लबाचो जो ओनर आसा, जो पार्टनर आनी जो इन्व्हेस्टर आसा ताका तेंच्यांनी अरेस्ट केलो आनी आतां म्हापसा JFC कोर्टान ताका प्रोड्यूस केल्लो आसा रिमांडा खातीर. जेन्ना आमी ताका विचारले जाल्यार ताणें आमकां सांगलें की आपूण कांयच करूंक ना, आपूण कांयच करूंक ना. हो एकूच शब्द हो परत परत म्हणटालो की जेन्ना आमी ताका विचारलें बाबा तुवें कितें केलें ह्या हितून म्हणून, तूं खंयसून परमिशनां कितें हाडली, जाल्यार तो एकूच परत परत म्हणटालो की आपूण कांयच करूंक ना, आपूण कांयच करूंक ना. आतां त्या एक्यूजाक म्हापसा JFC कोर्टान प्रोड्यूस केल्लो आसा रिमांडा खातीर. आतां आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया की म्हापसा JFC कोर्ट ह्या एक्यूजाक कितल्या दिसांची पुलीस कस्टडी दिता पळय ती. सो अशीच अपडेट तुमकां आमी आरपारा हांगासर नायट क्लबान जो उजो लागलो आनी ह्या हितून जे 25 जाण मरण पावलेले आसात, ह्या केसीन जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमचे मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, अंजुनच्यान.